आमी आसा हो जो बायपास रोड आसा ह्या बायपास रोडाक आसा आनी आमी पळोवपाक शकता काल हांगासर मातशी फुडें हांगासर एक बरी व्हडली रिटर्निंग हॉल कोसळून पडलेली। हो रोड जो आसा हो आमिगोजा कडल्यान डायरेक्ट बोरये जॉयन जाता मेन हायवे ही। आनी हांगासरल्यान आमी पळोवपाक शकता हो रोडूय जो आसा हो खंय तरी रोडाक हांगासरल्यान पुराय जी आसा ही फुटाळ गेल्ली आसात आनी इल्लो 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 वाडत आसा। खंय तरी हांगासर ट्राफिक सेलान येवन बॅरिकेड्स घालपाची गरज आसा आनी पळोवपाक शकता फूल ही जी आसा ही गेल्ली आसा। आनी सकले सायडीन आमी पळयत जाल्यार हांगासर रिटर्निंग हॉल आसा। ह्या रिटर्निंग हॉल ही केन्नाय कॉलेप्स जावपाक शकता, त्या खातीर खंय तरी बेगींतल्या बेगीन हांगासर हाडून बॅरिकेड्स लावपाची गरज आसा जेणे करून जो ट्रक आसा हे खंय तरी सांबाळून हांगासरल्यान वतले आनी ट्रकांक त्रास जावपाना। ट्रैक है ना हमारा कर्नाटक है ना ये एकदम लेवल